आनी एक विशय म्हणटा पळय तो ईव्ही स्टेशनाक आजुनूय लोक तितलो वचना कितें बरोबर काय असं तुझें हांवें पयलींच म्हटलां डेन्सिटी ऑफ पॉप्युलेशन म्हणजे पॉप्युलेशन डेन्सिटी ऑफ व्हेकल्स ईव्ही ही गोंयची चड ना आनी चडशे गोंयकार आपल्याच घरा प्लग तयार करून रातची गाडी चार्ज करता आनी सबंद गोंयांत जो मनीस भोंवता तो मॅक्झिमम 100-150 किलोमिटर भोंवता आनी एकदां ती चार्ज जर केली जाल्यार दीसभर त्या गाडयेक कांय प्रॉब्लेम जायना आनी त्या खातीर अशें चार्जींग स्टेशनां शक्यतो आमच्यो गोंयच्यो गाडयो कमी वता. आतां एज फार एज टुरिस्ट इज कन्सर्न किंवा हेवी व्हेकल्स आर कन्सर्न त्यो खूब कमी आशिल्ल्या कारणान हे प्रॉब्लेम गोंया मुखार सुद्दां आनी 10 वर्सां येवं शकता. सो आनी आतां हितून ह्या कारणाक लागून वाडटली वो उरतली तितली ना ना वाडची ना इतले बेगीन. जी व्हेकल भायल्यान येता पळय ती व्हेकलां खातीर हे पॉयंट्स आसता पूण गोंयांत भायले व्हेकल्स ही बी खूब कमी येता. सो गोंयांत ज्यो व्हेकल्स आसा ते आपल्या घरा कडेन यूज करता. घरा कडेन